Aam Aadmi Party opposed the Coastal Regulation Zone Notification 2018 drafted by the Union Ministry of Environment, which include reduction of the no development zone from 200 meters to 50 meters of the high tide line. Speaking at a press conference, AAP convener Elvis Gomes said that this new CRZ notification is not in favor of common people and will benefit only to the rich. He further demanded that government should rethink and scrap the new CRZ 2018 notification. आम आदमी पार्टीच्या वतीन हांव आमच्या चीफ मिनिस्टर बाब मनोहर पर्रिकराक परत गोंयां येवकार दिता. तरी पूण म्हाका हांगा कितें सांगपाचें आसा की म्हणल्यार आज सी आर झॅड नोटिफिकेशन जे बदली केल्यात ताजो फाल्यां शेवटचो दीस. ह्यो सी आर झॅड नोटिफिकेशनान बदली केल्यात ताजेर समुद्रा कडल्यान दर्या कडल्यान 500 मिटर पयलीं हायटायड लायनी कडल्यान आशिल्लें तें आज 50 मिटराचेर हाडलां. म्हणल्यार दर्याच्या हायटायड लायनीच्या 50 मिटराचेर आज कन्स्ट्रक्शन करूंक शकतात आनी न्हंय ज्यो पयलीं 100 मिटर आशिल्ल्यो त्यो आज 20 मिटर केल्या. सो 20 मिटराचेर करूंक शकतात. लोकांनी आमचे गोंयकार तुमकां याद आसतली की थोड्या वर्स पयलीं आमच्या नुस्तेकार भावांच्यो घरां उडयलीं. तांच्यो बोटी दवरपाच्यो ज्यो शेड आशिल्ल्यो दर्याचेर न्हंयच्या कडेन त्यो सगळ्यो उडयल्यो. सो गरिबांच्यो सगळ्यो उडयल्यो. पयर सुद्दां वास्को बायणां आमचे नुस्तेकार भावांची घरां उडयलीं आनी ते उडोवपाक म्हणटात की दर्या कडेन खूब लागीं आसा म्हणून. आनी आज हें नोटिफिकेशन येता आनी हें नोटिफिकेशन सांगता की 50 मिटराचेर बांदूंक शकता म्हणून. हो कसलो कायदो? गरिबाची घरां उडयलीं आनी श्रीमंताक व्हडलीं व्हडलीं 5-स्टार हॉटेल बांदूंक जाय जाल्यार तांकां तुमी परमिशन दिवंक शकता? भावानो, हें तर नोटिफिकेशन आयलें जाल्यार आमचें गोंय काबार जातलें. हें गोंय अशें काबार जातलें की न्हंयो आसात त्यो संडासाच्यो गटरां जातलीं. कित्याक इतलें लागीं तर कन्स्ट्रक्शन आयलें जाल्यार संडासाच्यो टाकयो खंय बांदतले? आज हांगा STP प्लांट सुद्दां चलनात. सगळें घाण जातलें. आमकां नुस्तें मेळटा तेंय मेळपाना. आमचे दर्यो मुंबय सारके जातले, चौपाटी जातली. आनी लोक हांगा टुरिस्ट येतात ते कितें चौपाटी पळोवपाक येतात काय आमचे सुंदर बीच पळोवपाक येतात? काय बरी वेळ आसा आमची, ते वेळेचेर चलतात धांवतात. हें वेळ पळोवपाक हांगा गोंयकार येतात. तुमी आमची ट्युरिजम इंडस्ट्री सुद्दां काबार करतले हें आयलें जाल्यार नोटिफिकेशन. सो आमी मागतात की हें नोटिफिकेशन कॅन्सल जावपाक जाय. आमी हें ऑलरेडी आमचे आम आदमी तर्फे हें रिप्रेजेंटेशन सरकाराक दिलां. ज्यांनी दर्या पळोवंकच ना काय तांकां दर्या लागीं ना, दर्या म्हणटा तो कितें तांकां तो अणभव ना, हे असले लोक खंय तरी बसून हे कायदे करतात. आतां हो एमेंडमेंट जो काडला CRZ नोटिफिकेशनान, सिद्धार्थान सांगला ते भशेन, इट इज हायली डेंजरस फॉर द पिपल ऑफ गोवा. म्हाका दिसता की हो निमणो खिळो, लास्ट नेल इन द कॉफीन, गोंय सोंपोवपाचो. आनी गोंय जर सोंपले गोंयकार पण उरचें ना. सरकारान हाजेर आजून कांयच प्रतिक्रिया दिवंक ना. हो पळय हो एक सर्क्युलर, ह्या सर्क्युलराचेर एक मिटींग आपयल्या, एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान काडला हो सर्क्युलर. ताणें असं म्हटलां की 5 मे 5th of May 7 तारखेर मायाचे अशे सेगीत नोटिसी काडून ह्या सगळ्या ऑफिसरांक, कलेक्टर धरून, पंचायत धरून, मुन्सिपाल्टी धरून, EPWD वॉटर रिसोर्सीस कितले तरी डिपार्टमेंट धरून हे CRZ नोटिफिकेशनाची कॉपी प्रत्येक पंचायतीक पावय म्हटलेली, कोस्टल मुन्सिपाल्टीन पावय म्हटलेली, डिस्ट्रिक्ट प्लॅनींग कमिटीज आसा तांकां पावय म्हटलेली. डिस्ट्रिक्ट प्लॅनींग कमिटी तांचे कडेन नाच, दॅट इज अनदर इश्यू. पूण आज 6 जून पर्यंत ह्यो तांच्यांनी कॉपी पावोंक ना, म्हणजे लोकांचे व्यू तांकां घेवपाचे ना. जंय कोणाक दिसता सेंटराक की पयशांची बॅगां पावलीं की तांचो फायदो करपाक जाय म्हणून हें सगळें चल्लां. आनी गोंय सरकाराक हाजेर आज कांयच जबाब ना. जर आज चीफ मिनिस्टर आयला बरी गोश्ट, तांच्या मुखार हो सगळ्यांत पयलो प्रस्न उपस्थित आसपाक जाय आनी ताणें हाजेर कितें आपलें सरकाराचें स्टँड आसतलें. कित्याक फाल्यां निमणो दीस म्हणटात हाजेर आपली प्रतिक्रिया दिवपाक. कांय भितरल्या भितर ऑलरेडी फिक्सींग जावन हें सगळें गोंय काबार करपाची मांडणी तांचे कडेन आसा हें ताणें सांगचें. आनीक वायट दिसता म्हणटा तें 16 आमदार आशिल्ली काँग्रेस, तांकांय हाजेर कांय पडोंक ना. सो बोथ आर टू सायड्स ऑफ द सेम कॉयन अशें दिसता. आनीक एकदां हें उदाहरण, लोकांचें हीत तुमी पळयतले जाल्यार
लोकांच्या हिताक जे किदें आसा बरें पडटा तसलींच डिसिजनां घेवचीं आनी हें CRZ नोटिफिकेशन ड्राफ्ट जो आसा तो रद्द करपाक मागचो.